Welcome back to In Goa News. Transport Minister Movin Godino on Friday handed out Rs 39.38 lakh in fuel subsidy to 86 bus owners in Vasco, under a scheme approved by CM Pramod Sawant to ease fuel cost and stabilize public transport. आज आमकां सबसिडी जी आसा फॉर द इयर 18-19 आमचे सगळे वास्कोचे बसकारा तांकां आयज सबसिडी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर प्रवीण सरांच्या हातीन आमकां दिल्ली आसा आनी हांव सगळे आमचे जे बस मालक आसा वास्कोचे त्यांच्या सगळ्या तर्फे हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट प्रवीण सर मिस्टर प्रमोद सावंत सगळ्यांचे हांव मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी सबसिडी जी हाजी वाट आमी इतके तेंप पळयताले ती आयज आमकां तेंच्यांनी डिस्पोज केल्ली आसा. आज माझी बस स्किमी खाला जे आमी एक उतर दिले सगळे बसवाल्यांक तेंची आदली सबसिडी जी पेंडिंग आहा ती आमी क्लियर करतले म्हणून आनी एज अ फर्स्ट स्टेप 50% आमी क्लियर करतले. आज ती सगळ्या सबसिडी मुरमुगांव तालुका मेळ्ळली आसा आनी तांकां सांगला तेंच्या 10 जाणांनी एप्लाय करूना इवन तांकांय आमी दितले प्लीज एप्लाय म्हणून हांवें सांगला तांकां कित्याक म्हाका 100% कवरेज जाय आनी उरला ती 50% इन ड्यू कोर्स ती आमी प्रोसेस करून तांकां दितले कित्याक जे सरकारान तांकां उतर दिल्लें की क्लियर करता म्हूण हें क्लियर करपा जाय हें अवश्य आसता. तेच भाशेन तांकां आतां कदंबा आनी प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट बस ओनर जे आसा ते स्मुथली तांचे ट्रान्सपोर्ट सिस्टम चलपा जाय लोकांक एक सोंपेपण मेळपा खातीर. ताका लागून तांकां फ्युअल सबसिडी आमी 3 रुपीज पर किलोमिटर दितात. स्टुडंटांक जे कन्सेशन मेळटा, सिनियर सिटीजनांक जे कन्सेशन मेळटा, वर्किंग विमेन जे कन्सेशन एनाउन्स केला आनी खंयचेय अशें कन्सेशन पास घेवन जे तेंचे कडेन लोक वयतले ते तांकां रिइम्बर्स जातले सगळ्यांक आनी सो दॅट दे डोंट लूज मनी हेय तांकां सरकार दितलो. सो इतले आमी करता की लोकांक ट्रान्सपोर्टेशन सगळे कडेन आसपा जाय आनी बरे भाशेन सोंपेपण तांकां प्रवास करपाक मेळपा जाय.